हाय गाईज, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशें आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही बरी आसतली. आतांच मागीर सगळें काम जालें आनी आतां हांव बसतलें पेपर करेक्शनाक. पळोवया भुरग्यांनी कितें बरयलें तें. आनी आयज हांव ट्राय करता की आयजच पेपर करेक्शन करून सोंपोव म्हूण. नाजाल्यार तशें एक दवरलो न्हू तो बी फाल्यां मागीर पोस्टपोन जायत रावतलो आनी म्हाका सॅटर्डे दिवपा जाय पेपर करेक्शन करून. ओके, सो चल या भितर आनी पेपर करेक्शन करपा बसया. फक्त 2 पेपर आता चेक केला आणि तिसरा पेपर हाती घेतला आणि आतलेलें की सगळीं भुरगीं ना सारकी बरयता आनी पेपर खूब इजी आसलो, पूण तेंच्यांनी ना कांयच बरयना, सगळो पेपर ब्लँक सोडला. वयल्यान तेंकां ना स्पेशली पॉयंट वायज नोट्स दिलेले, ते सुद्दां तेंच्यांनी स्टडी केले ना. पळोवया कितले मार्क्स हायेस्ट आसता ते. A few moments later. सो फायनली हांवें ना पेपर करेक्शन केलें, जालें सगळें. पण हांव ना लिटरली शॉक्ड आसा की इतली करून सुद्दां तेंच्यांनी कांयच बरयलें ना पेपराक. आसता पेपर इजी आसलो, सो मागीर एक्सपेक्टेशन बी चड आसलें की पेपर बरें बरयतलें आनी बरे मार्क्स पडटा म्हूण. पण तेंच्यांनी म्हाका इतलें डिसअपॉयंट केलें न्हू. ह्या सेमिस्टर तेंच्यांनी बरें केल्लें, पूण ह्या सेमिस्टराक खबर ना कितें जालें तें, पण तेंच्यांनी अजिबात परफॉर्म केलें ना बरें. ह्या सेमिस्टराक मे बी तेंकां ना शिगमो लागलो आसतलो, कित्याक मार्चान शिगमो येता आनी फूल लायक आफ्टर 15th ती मेनली क्लासीस अटेंड करनासलेलीं. जी कोणी अटेंड केल्ले आनी कोणी आयकल्लें खबरां जे शिकयता तें, तेंकांच बरे मार्क्स पडला आनी बाकीच्यांक जेंचे कडल्यान हांवें एक्सपेक्ट केल्ले तेंकां बी बरे मार्क्स पडटा म्हूण तेंच्यांनी बी अजिबात परफॉर्म केलें ना. ये है आजकल की जनरेशन, ती फकत स्नॅपचॅट, इंस्टाग्राम, तेंकां आनी कांयच कळना. चालली सुद्दां न्हू जे तेंगे सब्जेक्टा रिलेटेड आसा न्हू तें सुद्दां तांकां कळपाना. नेक्स्ट हांव तांकां मेळटलें प्रॅक्टिकलाक. 3rd दीस गॅप मेळटा तांकां प्रॅक्टिकल जाता म्हळ्यार. हांवें तांकां वचून विचारलें न्हू कितें शिकले तुमी एग्जामीक, कितें क्वेश्चन येयल्लो एग्जामीक, तें सुद्दां तांकां याद उरपाना. सो जी कोण टिचर्स आसा ती म्हाजे कडेन एग्री करता जाल्यार सांगा की आतां जी एज्युकेशन सिस्टम आसा न्हू गोंयांक, ती ग्रो जाता या डिक्लायन जाता ती. ओके, कितें हाडलें? पेप्सी ती म्हाका एक्चुली 3 रुपया हाडला. 50 रुपये दिले हांवें तेका कडल्यान. तेणी म्हाका 20 रुपये दिले आनी पर पेप्सिया 3 रुपये. पळय आनी कितले 3 आहा येवपा जाय न्हू पेप्सी. कितले आहा त्यो? 7 आसा, 10 येवपा जाय ते 3 कमी आसा. फाल्यां घेवया ते कडल्यान. दिसलें तुका कितले दिसांनी स्कुलां वचून? खूब बरें दिसलें, भुरगीं मेळ्ळीं न्ही. सो भुरग्यांचेर म्हागेलें कितें आहा पळय फूल डिपेंड आसा कळ्ळें. भुरगे मेन म्हागेले, तेमकां लागून हांव आसा. देवाना जे कॉन्फिडेन्शियल काम आसलें तें सोंपलें आनी 1 विका नंतर तो आयज स्कुलाक गेल्लो. सो गायस आतां सांज जाली आनीक आतां आमी पाद्यावालो रिजल्ट घेतली दोगूय बसून. हांव रिजल्ट करपाना, हांव जस्ट ताका हेल्प करतलें नमस्पी सांगपाक. फायनली तुमचे भितरले 2 जाणांनी सारकें सांगलें हांव खंयची कॉलेजी शिकयता तें. हय, हांव शिकयता श्री मल्लिकार्जून एंड श्री चेतन पंजू देसाय कॉलेज, काणकोण. ओके, ऑलरेडी सांग तुमकां की हांव कितें शिकयता तें. सो आतां सगळ्यांक कळ्ळें आसतलें हांव खंयची कॉलेजी शिकयता तें. नंतर आमी दोगूय बसतले रिजल्ट करपाक आनी मागे जे मार्क्स आसा न्हू भुरग्याले ते भरपा बी आसा. ते पेपर पळयल्यानंतर म्हाका भरूं सुद्दां दिसनासलें, सो जस्ट पेपर करेक्शन करून दवरल्यार भरला मार्क्स ते हांव फाल्यां भरतलें. आयचो व्हिडिओ हांव हिंगा एंड करता. आय होप तुमकां लायक जालो आसतलो आनी पूण म्हाजे खातीर आयज दीस मातसो डिसअपॉयंटींग आसलेलो बिकॉज ऑफ पेपर्स. सो तुमकां फाल्यां मेळटा. ते बसून कोणी अजून हांवें चॅनलाक सबस्क्रायब केलें ना जाल्यार प्लीज वचून सबस्क्रायब करात. बाय.